नमस्कार, हांव डॉक्टर हनुमंत चोपडेकर, गोंय विद्यापिठाच्या शणै गोंयबाब भाशा आनी साहित्य महाशाळे अंतर्गत चलपी कोंकणी अध्ययन शाखेचो हांव संचालक आसा. आनी आमी आयच्या दिसा, म्हळ्यार 23 फेब्रुवारी 2024 ह्या दिसा, साहित्य अकादमी, नवी दिल्ली, अखिल भारतीय कोंकणी परिशद आनी कोंकणी अध्ययन शाखा हांच्या जोड पालवान एक म्हत्वाचो एका दिसाचो परिसंवाद आयोजीत केलो. म्हळ्यार प्रादेशीक भासांनी सिंधी, मराठी, कोंकणी आनी गुजराती ह्या भासांनी मुक्ततायेचो संदर्भ कसो आयला, मुक्ती संग्राम गोंयचे आसत वा भारताचे आसत जाल्यार हो संग्राम साहित्यान कविता, कथा, कादंबरी, नाटक हातूंत कशे रितीन पडबिंबीत जाल्लो आसा, हाजो एक आपरूस वा नियाळ घेवपाक वा मोलावणी करपा खातीर ह्या परिसंवादाचें आमी आयोजन केल्लें. भुरग्यां खातीर कितलो गरजेचो? कशें आसा की "The community which forget their past, they don't have future" अशें म्हणटा. आमची मुळां आमच्या भुरग्यांक खबर नासता खूब फावटी, कारण ते वेगवेगळ्या मळा वयलें शिक्षण आधुनीक पद्दतीचें घेता. अशा वेळाचेर मुक्ती संग्रामान ज्या लोकांनी योगदान दिलें आनी त्या योगदानाचेरूच आयज आमकां एक स्वतंत्रतायेचो एक दीस पळोवपाक मेळटा, अशा वेळाचेर तांकां अशा तरेच्या परिसंवादांतल्यान सुद्दां त्या मुळा कडेन वचून आनी ज्या सुटके झुजाऱ्यांनी आपल्या प्राणाची आहुती दिल्या, आपल्या रक्ताचें उदक करून जांच्यांनी आमकां ही सुटके झूज सुटका दिल्ली आसा वा स्वतंत्र दिल्लें आसा, तांचे प्रती खंय तरी एक जाणविकाय निर्माण जावची आनी तांकां लेगीत आपलें मूळ कळचें ह्या हावेसान आनी खास करून साहित्यान कशे रितीन तें पडबिंबीत जाल्लें आसा हें तांकां शिकपाक मेळटलें आनी ते नदरेंतल्यान ते ह्या विशयाचेर संशोधन करतले वा ताची जाणविकाय दवरतले ह्या हावेसान आमी हो परिसंवाद आयोजीत केल्लो आसा. आयचो एकूच दीस? एका दिसाचो हो परिसंवाद आसा, कारण हाज्या उपरांत जे सिंधी भाशेंतल्यान पेपर सादर जातले वा गुजराती साहित्याचेर जातले, मराठी जातले वा कोंकणी जातले, ते सगळे पेपर एकठांय करून एक पुस्तक रुपान हो दस्तावेज फुडल्या स्कॉलर्स वा संशोधकां मेरेन वा वाचकां मेरेन पावचो हो हावेस आमी दवरिल्लो आसा, की फकत एका दिसाचो परिसंवाद जावचो न्ही, तर त्या निमतान जे पेपर तयार जाले, जे संशोधनात्मक अशे तरेची प्रपत्रां तयार जाल्यात, ती प्रपत्रां पुस्तक रुपान येवची अशा पद्दतीन आमी विचार केल्लो आसा. झवेरचंद मेघानी ने एक काम किया कि पूरे सौराष्ट्र के गांव गांव घूमे, छोटी छोटी झोंपड़ी में जाके सुना कि क्या उनके पास क्या है, क्योंकि उनके पास कोई वैल्यूज तो है लाइफ के. इतने सालों से मनुष्यता अस्तित्व में है, तो उनके पास कुछ मूल्य है, कुछ नीतिमत्ता है. तो ये सब इकट्ठा करके सौराष्ट्र की रसधार ऐसा एक पुस्तक लिखा और इस पुस्तक के नाम, इस लिटरेचर के माध्यम से उन्होंने पूरी मानवता को, सौराष्ट्र की मानवता को जगाया और वो गांधी जी के साथ जुड़ गए. गांधी जी ने उनको बिरुद दिया, उनको नाम दिया कि ये राष्ट्रीय शायर है. इस और उमाशंकर जोशी मॉडर्न वर्ल्ड के साथ, उन्होंने विश्व साहित्य का अभ्यास किया और बोले कि હું બનું વિશ્વ માનવી. That was the first no globalizer in Gujarati. आज गुजरात पूरे विश्व में, 126 देश में गुजराती कम्युनिटीज है और people in lakhs in America, in USA or in England, in Australia, you go, there are communities and communities. Because some poet has also started telling the people that you become a global citizen. तो एक वैश्विक परिप्रेक्ष्य और एक गांव का नीतिमत्ता, ये दोनों का मिश्रण करके गांधी जी ने राम राज्य की कल्पना की. आज हम 22 जनवरी को याद करते हैं कि भी राम लल्ला की स्थापना हुई और ये हुआ, प्रतिस्थापन हुआ, पूरे देश में उत्सव का माहौल था. लेकिन गांधी जी भी सडनली नहीं आए. Gandhi ji is also a product of literature. Gandhi ji ने वाल्मीकि रामायण पढ़ के और तुलसीदास की रामायण पढ़ के, रामचरित मानस पढ़ के उन्होंने भी अपना चारित्र का निर्माण किया. कालिदास ने रघुवंश में लिखा, "ज्ञाने मौनम क्षमा शक्तौ त्यागे श्लाघा विपर्यय". ये है कि रघुवंश के राजा ऐसे थे कि जब ज्ञान आता था तो वो मौन हो जाते थे, जब बहुत बड़ी शक्ति आती थी तो क्षमा देते थे और वो राजा ऐसे थे, जब उनके उनकी प्रशंसा करने के लिए लोग इकट्ठे होते थे तो वो उदासीनता दिखाते थे. इस प्रकार के गुण समुच्चय के कारण राम राज्य की एक कल्पना गांधी जी के मन में थी और गांधी जी ने सोचा कि मेरा फ्रीडम स्ट्रगल इस सिद्धांत पर आधारित होगा जहां मनुष्यता का महत्व होगा, और मनुष्यता का महत्व, उनकी जो सुवास है, उनकी सुगंध है, वो आती है साहित्य से, और साहित्य ही मनुष्य को मनुष्यत्व बनाता है। आज I was reading Francis Fukuyama, जैसे कि अनुराधा जी ने थोड़ा उल्लेख किया कि आज जो प्रॉब्लम है ना, वो आइडेंटिटी का है। फ्रांसिस फुकुयामा ने अभी एक पुस्तक लिखा है आइडेंटिटी, और अमेरिका के सब फिलोसोफर्स उसकी बहुत बड़ी चर्चा कर रहे हैं कि what is identity. If you see what is the war, the cause in Ukraine war or a Gaza Strip conflict is basically identity, my identity. What is our identity? If you are fighting, if you read all the, as Warjikar ji, Prakash ji ने बताया सावरकर का, if you read Vikram Sampat's biography of Savarkar, we find that it was a struggle for identity, who you are, who we are, why we are, where we go to the international forums, particularly when we hear our Prime Minister, he is saying, no, एकम सद विप्रः बहुधा वदन्ति, that openness, आनो भद्रा क्रतवो यंतु विश्वतः, ऋग्वेद का मंत्र है जो कहता है कि मुझे चारों ओर से सुविचार की प्राप्ति हो। इस प्रकार का ओपननेस, ये फ्रीडम स्ट्रगल के दरमियान में जो साहित्य की रचना की गई, वो साहित्य आज भी हमको अपनी आइडेंटिटी का एहसास कराता है। और भगवत गीता, जैसे कि ओम जी ने बताया, मेरा भगवत गीता का अर्थघटन यही है कि वो आइडेंटिटी देता है। वो बोलता है ना कि मोहम नष्टम नष्टम स्मृति लब्धा, स्मृति मुझे आ गई कि मैं कौन हूं। तो ये आइडेंटिटी का जो है, जो जैसे सलमान रुश्दी ने अभी एक पुस्तक लिखा है, The Languages of Truth, of course he is arguing that we are teaching our children the truth through fables, through fiction. But fiction is always based on realities. If you go to Valmiki Ramayana again, तो प्रथम ही श्लोक में जब वाल्मीकि जी नारद को पूछते हैं, तब वही पूछते हैं कि कोऽस्मिन् सांप्रतम लोके गुणवान कश्च वीर्यवान धर्मज्ञश्च कृतज्ञश्च सत्यवाक्य दृढ़व्रत। Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.